बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. हाउंस आल्फा आणि हाउंस ओमेगा, हाउंस आरंभ आणि हाउंस शेवट. म्हणलो सोर पुदीदार देव आमचो स्वामी जेजू ख्रिस्त ह्या भोपोई सक्रमेंतान खरोस कुडीन आणि रक्तान देवपणान आणि मनशापणान तो हजर जाता आसतना ताका आमी स्वागत करया. गावन गीत वंदिया वंदिया सोमयाक वंदिया. ओ 8 ऑन पेज नंबर 191, पेज नंबर 191 190 आणि 1 कंधार नंबर ओ 8. स्वामीक आमी हरसिया, स्वामीक आमी नमस्कार करया. आयला धनिया कर दया, आयला धनिया कर दया, दाकै सोमिया तुझी माया, दाकै सोमिया तुझी माया. वंदिया वंदिया सोमियाक वंदिया, वंदिया वंदिया सोमियाक वंदिया. सर्वसानो जनगणो देवाक वंदिया, सर्वसानो जनगणो देवाक वंदिया. अल्लेलुया अल्लेलुया अल्लेलु अल्लेलुया. Alleluia, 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 Alleluia. Praise the Lord. Praise the Lord.
Haleluia! Hărgăm, Bapa! Poglap, Jesu! Cei, cei, povitr, atmea! Popui, sacramentea, hajar, panandu! Ami, deva, ce vătăr, ami, ni alcăria! Zua, un săvangel, ami, cadi! Let us open the Holy Gospel of Saint John, chapter 6. Antăi, săr, tode, voli, ami, vasia, aicovia, ani ni alcăria! Mă, uprant, mi-i sanghir! Zua, un săvangel, an, sovea, vă, sorantu! Dusri vol. Vori e coloca zomo. Vori e coloca zomo. Somia Jesu patlan vetalo. Somia Jesu patlan vetalo. Kita tane pides tangatire. Kita ne pides tangatire. Kelly asaria. Kelly asaria. Tani polili. Tani polili. Jesu aplea și sank sangalaglo. Jesu aplea și sank sangalaglo. Sătăs haun tumca sankta. Sătăs haun tumca sankta. Maka tumi sottate. Maka tumi sottate. Tumi khuna deklo dekun nahi. Tumi khuna deklo dekun nahi. Bagar dadoshi jata paryant. Bagar dadoshi jata paryant. Tumi unde khele dekunu. Tumi unde khele dekunu. Zo kon mujhe mas khata. Zo kon mujhe mas khata. Ani mujhe ragat piyata. Ani mujhe ragat piyata. Tachya tain sasna so jiva sa. Tachya sasna so jiva sa. Ani nimane disa. Ani nimane disa. Haun taka jivant uthaitalo. Taka jivant uthaitalo. Kityak mujhe mas kharen khan. Ani mujhe mas kharen khan. Ani mujhe ragat. Ani mujhe ragat. Kharen pivan. Kharen pivan. Ata vol sat. Jesu cha sisamatle. Sabarzan hai aikon munale. Sabarzan hai aikon munale. Hai ulone viprit zale. Hai ulone viprit zale. Hai aikon konak zait. Aikon konak zait. Ani ata vol sat ani sa 66. Ache uprant. Ache uprant. Jesu cha shisa mitarle. Jesu cha shisa mitarle. Sabarzan. Sabarzan. Tacho sangat sandunu. Sangat sandunu. Pati importale. Pati importale. Tavol 12 janank. Tavol 12 janank. Jesu nu mule. Jesu nu mule. Tumi vasong sottat gi. Tumi vasong sottat gi. Simao pedrun taka zab dili. Simao pedrun taka zab dili. Somya. Somya. Ami kona sarshi vaso. Ami kona sarshi vaso. Tuje lagi asat utra. Tuje lagi asat utra. Sasnik jivita chi. Sasnik jivita chi. Tunsu devaso bhagyavant mano. Tunsu devaso bhagyavant. Ami satman la. Ami satman. Ani amka khatri asa. Ami khatri asa. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Arga bapa. Arga bapa. Hoglap Jesu. Hoglap Jesu. Chei chei pavitra atmya. Chei pavitra atmya. Simao pedrun kitle aparvain mane. Kona lagi ami vaso somya. Tuje lagi asat utra asa sant jivita chi. Vai tuje thi asa amcha bidek vaka. तुझे ते आसा हमका आमचा समस्या परिहार तुझे ते आसा आमचा हरिये का तत्वरांक तुझे आशीर्वाद बेसा भरोन ओम तो चमापन जिकते आमचे जीवितन उणे आसा ते भरते कन दिउंग तू सकताय आणि वर्त्याताना सासनाचा सासनाक तू मका सर्गीचे सुख दिउंग सकताय जेकुन समिया जेसू तुन समजो सडवणदार मनाव स्वीकार करता म्हणून समिया लागे आम्ही उलोव्या हे गीत गायत असताना तुमच्या कंतारच्या बुकांत मी काढा कंतार नंबर ओ 11 ओ इकरा पान नंबर 192 पेज नंबर 192 सोमिया मजा तुका हाँ तानेला आसरो सोदून तुझो आयला आसरो सोदून तुझो आयला ओ इकरा पान नंबर 192 मोकता सदन काळ जेजू मुझो जीवितीता सदन माका जेजू मुझो पता मुझी बोक्सीता तो जेजू मुझो मोगन माका वेंगुंदता जेजू मुझो मोकता सदका जेजू मुझो जीविता सदस माका जेजू मुझो पता मुझी बोक्सीता तो जेजू मुझो मोगन माका वेंगुंदता जेजू मुझो गव्या अल्लेलुया Alleluia, Alleluia, Alleluia. Gavia Alleluia, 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 Alleluia. Băi, Jesu mozo, maka gun karta, maka boren karta, maka hariye ka aashirvada ni to netaita. हरी घर गुण केलो जेजू मुझो लाजरक जीवन केलो जेजू मुझो विद्विचा प्रभु कलो जेजू मुझो माका तुका जीवी दीता जेजू मुझो हरी घर गुण केलो जेजू मुझो
लाजरक जीव केलो जेजू मुझो विधिचापतो जीव दिलो जेजू मुझो माका तुका जीवी दिता जेजू मुझो गव्या अल्लेलुया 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 गव्या अल्लेलुया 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 आस्तून देवा गुलो मार्ची दलात तू काय देव कोण करता तुझ्या जीवितांत देवा ज्या पावीत मित करता भावार्थान ताका उलो मार तोच तुझो सोडवण दार म्हण स्वीकार कर कोडकराक नितळ केलो जेजू मुझो मौन्याक सहित उलोंग केलो जेजू मुझो सत्वा जीवी जालो जेजू मुझो बोरो गोळी शेळ्यां कापल्या जेजू मुझो कोडकराक नितळ केलो जेजू मुझो मौन्याक सहित उलोंग केलो जेजू मुझो सत्वाट जीवी जालो जेजू मुझो बोरो गोळी शेळ्यां कापल्या जेजू मुझो गव्या अल्लेलुया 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 गव्या अल्लेलुया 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 वर्तो देव आमचो प्रकृतीच्या नियमा विरोध वचून सयत तो आमकां बरें करता जोशवा ताज्या झुजांत जैत जोडच्या खातीर सूर्य आनी चंद्र सयत रावयलो देव तो दर्याच्या उदकाचेर सरलेलो देव तो वाऱ्या वादळाक फरमायलो देव तो तांबड्या दर्याचे उदक उंडी बरी उबे राव अशें केल्लो देव तो तुज्या जिवितांत केदे वरती आजा पाणी विचमित करूंक शकता उलो मार ताका दर्यांत वादळ थंड केल्लो जेजू मुझो उदकाचेर सरलो तो जेजू मुझो कुर्सार आपणाक भेटून दिल्लो जेजू मुझो प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड दैवी कलोरेतर मंदिराचें आराधन आनी मिसाचें बलिदान युट्यूबाचेर आनी दैजी वर्ल्ड टिवीचेर तुमी पळोवंक शकतात आयकूंक शकतात आनी तांचो वांटो घेवंक तुमी सोदतात दैजी वर्ल्ड टिवीचेर 1,00,000 की चड लोक ह्या लगभग 2,00,000 लोक आमच्या आराधनांत आनी आमच्या मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेता तशेंच युट्यूबाचेर लगभग 30,000 सबस्क्रायबर्स आसात म्हणजे ह्या आराधनांत मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेतात आनी हांच्या पैकी जायते जाण ह्या दिसांनी धगीच्या दिसांनी रजेच्या दिसांनी गांवांत येतात देवी कलो रेत्रे मंदिराची भेट करतात आमकां मेळटात आनी ह्या हप्त्यांत हांगासर रेतेर आसली त्या रेतेरीन ती सभार जाणांनी वांटो घेतला आनी ती सांगतात फादर आमी हर एका दिसा देवी कलो रेत्रे मंदिराच्या आराधनांत आनी मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेता आनी हातू आमकां जायतें बरेंपण लाभलां एक कुटुंबस हांगासर आयलें आनी म्हणटा फादर म्हज्या पुताक कान आयकनांत आनी उलोवंक जायना पूण बरें शिकला तो ताका सैरीक जायनातली आमी आराधनांत वांटो घेवन आमी मागलें देवान आशिर्वाद केलें ताका एक ताच्या पर्यंत असलें एक सोबीत सुंदर चली बरें शिकलेलें ताकाय कान आयकनांत उलोवंक जायना ताका सैरीक जाल्या आनी वेगीच तांचें काजार आसा देवान एक वर्तें अजाप विचमीत केलां आनी तांच्या कुटुंबांत आनी एका भयणीकी एक चेडूं आसा ताकाय कान आयकनांत आनी उलोवंक जायना हियरींग इम्पॅड ताका उलोवंक जायना शी इज डम्ब पूण तांकांय सैरीक जायना ती आराधना वेळार मिसाच्या बलिदाना वेळार मागलें तांकां ताप चेडवाकी एक बरी सैरीक जाल्या ताचे एक आजाराचे दीस निर्धार जाल्या हांगा सर देवाक वर्क आनी होकळाप दिवंक आयलो बेंगलोर जावन एक भयण फोन करता आनी म्हणटा डॉक्टरान तिची आशा सांडिल्ली 4th stage कॅन्सर मोर्चार आसली आनी जेन्ना आराधन पळोवंक सुरू केलें तिणें आराधनांत वांटो घेवंक सुरू केलो चड आनी चड रेतेरीन वांटो घेवंक सुरू केलो देवाचें उतर तिच्या काळजांत रोंपलें तिचो भावार्थ वाडलो पातयेणी विस्वास आनीकी चड गूण जालो समी जेजू गूण करतास म्हणून आनी समी हांचे जून गूण केलेंच माती तिच्या धुवेक विशेश एलर्जी आसली सगळ्या कातीची आंगाची विद्रूप जाल्ली खात तिच्या धुवेची माथ्याचे केसय झडतले माथ्यार विशेश डँड्रॉप जावन माथ्याची काती विद्रूप जाल्ली तिच्या धुवेकी थंयसर बसोवन मागणें करतासतना देवानस तुज्या दुयेक आपोवणी बरें केलें ते कातीची ते एलर्जी सयत
सगळी संपूर्ण तरांगूण झाली. आणि थोड्या जाणी सांगले, फादर आम्ही आराधनांत मेसाच्या बलिदानांत वांटो घेतल्यावर मी आमच्या घरांत शांती समाधान आयला. आणि थोडी म्हणटात आमच्या घरांत प्रायवंत आसात, न्हिदला लागींच आसात, ह्या सर्ती अशीन अशीन तांकां चलोवंक जायना. आराधनांत वांटो घेतल्यावर मी मेसाच्या बलिदानांत सदांनीत वांटो घेतल्यावर शांती मेळटा, समाधान मेळटा. आणि ते आमच्या प्रायवंतांक ती पिडा शिडा सोसूंक तांकां करपाक मेळटा. आनी सभार पोट सभार जाणें म्हणलें ती बरी जाली. फादर आराधनांत वांटो घेतल्यावर मेसाच्या बलिदानांत वांटो घेतल्यावर बरी जाली. एकलो म्हणटा आपूण मोर्चार आसलो फादर, COVID-19 जावन ICU आसलो, पूण थंयसर आसतना सयत हांव केदाळा आराधनांत मिसाच्या बलिदान वांटो घेतलो. देखून थंयसर ती आराधनाची गीतां हांव मतिर्नातल्या वेळार सयत म्हज्या इतल्याक हांव गायतलो. आनी समयाचें दर्शन म्हाका जालें जिवंत जेसूचो सांगात पूण म्हाका अनुभव जालो. हांव मोरसो आसलो आसलो दाखतर सयत म्हणटात अजापानी तूं बरो जालय, तुज्या तितलो गडीस जाल्लो मनीस खंडी जावन मोराजे आसलो. असली मोगाच्या सभार अजापा विजमेता थोडी म्हणटात फादर आमी देवाचेर पात्यान विस्वास दोन थंयसर बोरवेल कोणतासना चिंतल्याचें की चड उदक त्या बोरवेलान मेळ्ळें, उक्त्या बांयत मेळ्ळें. आमचें घर घराचें काम कितल्या वर्सां जावन फाटी म्हटलें, ह्या वर्सा जालें आनी ताचें इनॉग्रेशन बऱ्या आतारान जालें. सैरीक जायनातल्या बरी सैरीक जाली. आनी एक एक घोव आनी भायर परगांवांत फोन करून सांगतात फादर कितलेशे वर्सां जावन आमकां भुरग्यांचें देणें नातलें. आराधनांत वांटो घेवन पात्यांनी विस्वासान आमी देवा लागीं मागता आसतना भुरग्यांचे देणें फावो केलें. मात न्ही चवळीं भुरगीं देवान आमकां फावो केलीं. आनी ती जल्मात आसतना जायते हे रिस्क आसलें. डॉक्टरान म्हणलें बाणतेरा वेळार जायते कश्ट आसात म्हूण. बाणतेर बरातारान जालो, भुरगीं लगभग दोन तीन हप्ते ICU आसलीं, त्या ल्हान भुरग्यांच्या त्या ICU. आनी त्या वेळार ते भुरगीं मरता म्हण जाली दोन तीन फावटी. पूण आराधनांत वांटो घेता आसतना सोमयान आमकां धैर्य दिलें, भवार्थ दिलो, विस्वास दिलो. मोगाचे न्हू सभार जाणां मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेतात, आराधनांत पळयतात. कित्याक तांकां तांच्या जिवितांत जायतें बरेंपण आनी जायतें अजापां विजमितां तांकां अनुभव जाता. आनी तांकां हांवें थोड्या जाणांक तांणी अशें अजापां विशयान विजमिता विशयान सांगिल्ल्या वेळार हांवें म्हणचें तुमी येया एक 5 दिसांची रेतेर करा. कशें गांवांत आयल्यात 5 दिसांची रेतेर करा म्हणटासतना मात थोड्यांचें तोंड इल्लें भोंवता. ना फादर, आमकां तें फंक्शन आसा, हें फंक्शन आसा, थंय भोंवंक आसा, हांगा भोंवंक आसा. आनी आमकां मात्र तितले दीस रावंक जायना. आनी थोड्या जाणांक एक दीस सयत रेतेरेन रावंक तांकां खस जातात. समया जेजू की मोगाचे न्हू जायते जाण पाटलावदार आसले, जायते जाण जेजूचो पाटलाव करना आयले. लगभग 100 जण समया सांगात खेदाळाय आसले. आनी जेन्ना ताणें 5 उणे आनी 2 मासले आनी 5,000 ची 60 लोकांक ताणें वाडलें, त्या अजापा उपरांत लाखांनी लोक समया जेजूचो पाटलाव करूंक लागलो. पूण जेन्ना समया जेजून तांकां स्पश्टपणान सांगलें जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता ताचें थंय सस्नीक जिवीत आसतलें. कित्याक म्हजें मांस खरें खाण आनी म्हजें रगत खरें पिवन हें आयकत आसतना तांकां तें आयकूंकच जालें ना. कशें एका तरणाट्या 33 वर्सांच्या तरणाट्याचें मांस खावचें, रगत पिवचें, कशें ताचें मांस खरें खाण जावचें, कशें ताचें रगत खरें पिवन जावचें तांकां तें समजलेंच ना. तांणी म्हळें हें उलोवणें विपरीत जालें, तांकां समजलें ना. जेसून अजापां विजमितां अद्भुतांनी सगळीं करचीं. एक खुणां जावन एक निशाणी जावन तो जावन आसा खरो सोडवणदार. ताचे थंय आमी सोडवण जोडिचे, ताचे थंय सोडवण जोडिचे जाल्यार वय तो कुरसार म्हज्या खातीर तुज्या खातीर मेला म्हणून हांवें तुवें स्विकार करीचे. आनी त्या सुमया जेसूचो आमी पाटलाव करचो म्हळ्यार ताका आमच्या जिवितांत आमी स्विकार करचें. ताका आमच्या जिवितांत स्विकार करता आसतना आमी ताचें जिवीत जियोवचें. आयच्या मिसाच्या बलिदाना वेळार पयलें वाचप आमी वाचतले हांव सिमांव पेद्रून जेसूचो लक्षिलान पाटलाव केलो. आनी समया जेजूक आपणाच्या जिवितांत ताणें स्विकार केलें. कशें जेजून आरिकाराच्या पिडेस्ताक गूण केलें की ताणें आरीच्या पिडेस्ताक 8 वर्सां ताणें आरीच्या पिडेन कश्ट जाल्याक उठ आनी सल म्हणटा आसतना समया जेजून केल्या तसलें अजाप ताका करूंक जालें. कशें जेजून म्हळें एका मरण पावलें आसली एक ताबिता कुमी म्हणटा आसतना तें मरण पावलें भुरगें उठलें. साम पेद्रुनी तशेंच त्या ताबिता म्हळ्या चेडवाक तें स्त्रीयेक तें मरण पावलें. ताका तो हात धन म्हणटा आसतना ताबिता कुमी स्त्रिये उठ म्हणटाना मेल्लें, मेल्ली स्त्री उठोवन सोलोवंक लागली. सोमया जेजून आशेवचें तेंच हांवें तुवें सोमयाचें जिवीत जियेसी, सोमयाक आमच्या जिवितांत स्वागत करीसी आनी सोमया थंय एक जावन आमी जियेसी. साम पावलान सांगले बरी आमी सांगासी सोमया हांव न्ही बगार तुंस म्हजे थंय म्हज्या मुखांत म्हज्या वरवीं तूं जिये. सोमया तुजे शिवाय आमी कोणा लागीं वचूं? सोमया तुजे लागीं आसात उतरां सासाण जिवीताचीं. त्या सिमांव पेद्रून दिल्ली ती जवाब कितली अपुर्बेची. लोक सगळो सोण वयता आसतना हे
उलोवणें विपरीत जालें म्हणून सांगून सभार सोन जेजू सोण वेता आसतना जेजून विचारलेलें तें सवाल, तुमी म्हाका सोण वेतात गी? तेन्ना शिबाव पेद्रून म्हणलें, कोणा लागीं वचों सोमया? तुज्या लागीं आसात उतरां आसासान जिविताची. पय म्हाका चनो समी असो पाटलाव करचो म्हळ्यार ती एक विंसवणी, सभार जण आसात आमकां पाटलाव करूंक समी, तांच्या पैकी एकलो हांव समयाक विंचता आनी समी असो पाटलाव करता तशें न्ही. बगार हो एक दृड विधेयपण, समयाक दृड विधेयपण, तो एकलोच सोडवणदार, खरोच सोडवणदार, जीव सोडवणदार, जिव्या देवाचो तो एकलोच पूत, ताचे शिवाय दुसऱ्या कोणा थंयच आमकां सर्गींची वाट ना, आमकां वाचा विना, आमकां सोडवण ना, आमकां सासणीक जिवीत ना म्हणून स्विकार करचे. तर आज बापूय सक्रमेंतल्या समयाक आमी सिमाव पेद्र म्हणू, सिमाव पेद्र बरेंच म्हणया, समया कोणा लागीं वसो आमी? तूं मात्र एकलोच खरो जिवो नीज सोडवणदार, तुका सोडना आमी खंय वसना समया, तुका सोडना हांव खंय वसना, तुका आरावन धरता, तुका पटलोन धरता, तुजे थंय सासनाक हांव जियेता. आमच्या कांतराच्या बुकांत आमी काडया ते कांतार ओ 11, समया म्हज्या तुका हांव तानेला, आसरो सोदून तुजो आयलां, आसरो सोदून तुजो आयलां. काळजान तावन समया लागीं उलय आनी पळय समी जेजू कदे वरती अजाप हांव वेजमिता तुज्या जिवितान करता, ताचे एक वर्तदारान तुजें जिवीत रुपांतर करता, नव्यान रचन करता. पेज नंबर 192 ओ 11. सोम्या मुजा तुका हांव तानेला, सोम्या मुजा तुका हांव तानेला, आसरो सोदून तुजो आयला, सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला, आसरो सोदून तुजो आयला, सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. कोणा लागी सोम्या वसो आमी? तुझे लागी आसात पुत्र जिविताची. सकड म्हणया. कोणा लागी सोम्या वसो आमी? तुझे लागी आसात पुत्र जिविताची. तुझ्याच पुत्रान म्हाका पवित कर, तुझे संगी रावोंक म्हाका पावो कर. तुझ्या पुत्रान म्हाका पवित कर, तुझे संगी रावो म्हाका पावो कर. सोम्या मुजा तुका हांव तानेला, सोम्या मुजा तुका हांव तानेला, आसरो सोदून तुजो आयला, सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला, आसरो सोदून तुजो आयला, सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. समयाच्या एक वटांत वेळ करचीत आसतना आमी विविध तेसांवा पासून मागया. आज जो कोण जनन दिवस आचरसून आसात तुमच्या संगात आमी संतोष पावता आनी तुमकां भागी जनन दिवस. काजाराचो दीस आचरसितल्यांक भागी तुमच्या काजाराचो दीस. जे कितें संतोष आनंद अनुभव करना आसा, काजार आसा तुमचें, या रोस आसा, करारचें कार्य आसा, घराचें उक्तावण आसा, जुबले उकरण आसा, तुमकां समेस्तान देवाची मिसनार आशिर्वाद आमी मागता. जनन दिवस आचरचितात शेल्डन नाजरेत अंधेरी मुंबय, 76th बर्थडे मार्सेल डिसोजा, 90th बर्थडे लिगोरी फेर्नांडीस नेल्लीकार, 75th बर्थडे लिल्ली मेंडोन्सा मीरा रोड, 80th बर्थडे रीटा डिसिल्वा बोंदेल, मरीसा कंकनाडी, 30th बर्थडे शारॉन राल्फ फेर्नांडीस मीरा रोड. तशेंच काजाराचो 60 वर्सांचो वार्शीक दिवस आचरचिता पॉल रॉड्रिगस आनी मोंती बेनेडिक्टा रॉड्रिगस कावडूरू, 41st वेडिंग एनिवर्सरी पॉल थॉमस आनी एंजेलीन फेर्नांडीस मुल्की, वालेरियन आनी विक्टोरिया लिवीस कुर्ला, 6th वेडिंग एनिवर्सरी प्रीतम
आणि वीना लोबो शक्तीनगर 41st वेडिंग ॲनिव्हर्सरी फ्रान्सिस आणि सेलिन लोबो परंगीपेट तसेच डेनिस आणि आयरीन डिसिल्वा कलिना तुमकां समेजतां देवाची विस्नार आशिर्वादां आमी मागतां देवा घर आणि होगला दिता जिवितां जैती अजापां विजमितां अनुभव केली पिडा कोण जाल्या थोड्यांची थोड्यांक तांणी बांय कोणटासतना बरें उदक मेळ्ळां बरं वेलांत तांणी उक्त्या बांयंत करासो पागोरबांचें काम बऱ्या तरान जालां जाग्याची समस्या आसले सेसारां सांगता कोर्ट केशी जावन त्या पुलीस सज्जा केसी जावन तांकां सुटका मेळ्ळ्या आनी तांच्या कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळ्ळां सांबाळ वाडला बायलां गांव वचूंक प्रयत्न करनासलें सुबार म्हयन्या उपरांत तें साध्य जालां भुरग्यांचें शिकपा खातीर काडलेलें तें लोन पास जायनातलें तें लोन पास जालां भुरगीं बऱ्या तरान पयल्या गांव वचून जर्मनी आयर्लंड कॅनडा तशेंच न्यूझीलँडा वचून पावल्यांत आनी भुरग्यांचें देणांतल्यान भुरग्यांचें देणें मेळ्ळां हुशार नातलीं बरीं जाल्यां मोर्चार आसलें रिस्क आसलें कोड एका अवगडांत तें बाचाव जालीं विशेश गोमटी दुख आसले स्पॉन्डिलायटीस आसले तांचे तांत गूण जालां कॅन्सर पिडा गूण जाल्या ऍसिडिटी गॅस्ट्रायटीस पिडेतान गूण जाला पाठीचे कण्याची दुख आसली संपूर्ण तरां बरी जाल्या कुडीक सोकासाय मेळ्ळ्या किळे जाल्ले हाताक तशें पांयांक तेन्ना पैस जाल्या सबार अजापां विजमेतां जाल्यान देखून देवाक अर्घ आनी होकलाब दितात मरिये मेयाच्या मानाक रुपा तावरो बाजपे विजय डिसोजा वालेन्सिया कॅथरीन फेर्नांडीस पेरमुदे जुडी होनोरा किन्नीगोळी विलियम डिसोजा ताने दैवीकाक तुज्या मानाक पॅट्रीक लुईस कुवेट तांच्या बांयंत बरें उदक मेळ्ळेल्या पासत आमी तांचे सांगता मेळून देवाक अर्घ आनी होकलाब दिवया अर्घ आनी होकलाब तुका समिया जेसू 58th वेडिंग ॲनिव्हर्सरी 50 आणि 8 वर्षांचो काजाराचो वार्षिक दिवस आजच्या शितात लियो आणि सिसिलिया पिंटो सांताक्रूज इश्ट तांकांय आमी बरें मागतां विविध तेसांवां पासत मागोवंक आमकां उलो दिला बरी भलायकी आनी सुरक्षीत रान बाळतेर जावच्या पासत आर्लीन रॉड्रिगस न्यू कॅसल UK स्पीडी रिकवरी बेगीन बरें जावच्या खातीर स्टमक कॅन्सर आतां पोटांतले कॅन्सर आतां सेरा मोरास निटोडी आणखी जायत जाणां पिडेस्त आसात कश्टांत आसात मरणांतीक पिडेवरी कश्टांत आसात खटल्यार आसात सोलोंक जायना आर मारल्या दोळ्यांची दिश्ट उणें जाल्या गॅस्ट्रायटीस आनी पोटांत ॲसिडिटी आनी लिवराचे समस्ये आनी थोड्यांक ते पँक्रियस पाड जालां ताका कॅन्सर जालां विशेश दूख आसा सुसूंक जायनातली उसमोडेची पिडा आसा ल्हान भुरग्यांचे समस्या आसात त्या ल्हानशा भुरग्याक वय सारकें उलोवंक जायना ह्या कान आयकनान आनी एका भुरग्याक पांयांचें ताळू समाना चलोवंक जायना सगळ्या कुडीचीं हाडां अस्कत आसात विविध गर जेवंता पासत आमी माग्या आयकमचें प्रार्थन येसोमिया आयकमचें प्रार्थन येसोमिया आतां आमी सरलेल्या मालगड्यां पासत माग्या देवादीन फ्रँक डिसोजा उर्वा देवादीन कॉसेस तावरो आनी जॅक्सन रेगो बाजपे पुलकतुल त्यात्म्या सगळ्या करता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट देवादीन बेन्नी डिकोस्टा अशोकनगर तावरो गेल्या कुटुंबांत सरलेल्या मालगडां सगळ्या करता कविता तावरो वालेन्सिया देवादीन बेनेडिक्टा आनी फ्रान्सीस डिसोजा निरमार्गा देवादीन बॅप्टिस्ट डिसोजा 50th डॅथ ॲनिव्हर्सरी बँगलोर देवादीन जोकिम सल्डाना मुंबय देवादीन नॉर्बर्ट क्रास्टा आनी ब्रिजित फुटाडो मँगलोर 7व्या दिसाचो मरणाचो उडास देवादीन मेबल कोरिया बोरिवली ईस्ट देवादीन बेन्नी डिकोस्टा 2nd डॅथ ॲनिव्हर्सरी अशोकनगर देवादीन मनादीक बाप हेनरी लेवीस अंबोला पंजाब तशेंच सरलेल्या समेस्तां पासतां माग्या सासनाचो विशेव दी तांकां येसोमिया निरंतर प्रकाशांचेर फंको दी समाधानेन ते विशेव घेवन दीत आमेन सरलेल्या समेस भावार्थांचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेन विशेव घेवन दीत आमेन देमी गलया तकली बागवया समियाचे आशीर्वाद जोडया ताचे लागी आमी म्हणया सोमिया मुझा तुका हांव तानेला सोमिया मुझा तुका हांव तानेला सोमिया मुझा तुका हांव तानेला आश्रो सोदून तुजो आयला सोमिया आश्रो सोदून तुजो आयला आश्रो सोदून तुजो आयला सोमिया आश्रो सोदून तुजो आयला आश्रो सोदून तुजो आयला सोमिया आश्रो सोदून तुजो आयला
सोम्या ये धनिया तुझा मंदिरांजी आशेता ये सोम्या ये धनिया तुझा मंदिरांजी आशेता ये सोम्या तुझा मंदिरांजी उतर तुझे हाँ आयकता उतर तुझे हाँ आयकता आयकता हाँ आयकता ये सोम्या ये धनिया तुझा मंदिरांजी आशेता ये सोम्या ये धनिया तुझा मंदिरांजी आशेता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देव बापा समोर आणि पवित्र आत्म्याचे एकवट तुमचे सोवे असो तुमचे सोवे असो ख्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावना आणि बहिणीनो आराधना वेळार आम्ही उल्लेख केल्या सर त्या सांवांचो आम्ही उगडास काढया सभा जणांनी तांची मागणी आमच्या समोर दवरल्यांत देवा समोर दवरल्यांत सभा जणांक देवाच्या खाकुलतीची आणि मोगाची गरज आसा तांचो सर्वांचो आम्ही उगडास काढता असताना मोगाच्यानो आमची सर वैयक्तीक तशेंच कुटुंबाच्यो सर गरजो देवा समोर आम्ही दवरया देव आमचो मोगाळ बाप जावन आसा आमी विसारलें सगळें तो आमकां दिता जें कितें भवार्थानी भरवशान आमी ताचे लागीं मागता खंडीत जावन तो आमकां दिता म्हणलो भरोसो आमचे लागीं आसा देखून आमी हांगासर जमल्या आयच्या श्लोकांत आमी वाचता सर्वेस्वरान आमकां केल्ल्या बरेपणाक ताका कितें पाटी हांव दिवं देवान आमकां जायतें बरेपण केलां आनीक बरेपण तो दिते आसा तर त्या देवाक आमी कितें पाटी दिवचें आमी केवल आमचें अर्घां आनी बलिदान ताका आमी भेटय जाय आमचें जिवनच एक अर्घां बलिदान जावन देवाक आमी समर्पण दी जाय त्या दळा देव आमकां आनी कितेच्या अभ्यासांनी भरता आशिर्वादांनी भरता आनी जायती सर गरजो आमच्यो तो फावो करता तर मगाच्यान थोडो वेळ मौन रावन आमच्यो सर गरजो त्या सवा ताचे समोर दवरया सांगत आस आमची फातकां आमचें उणेंपण सगळें आमी वळखून घेवया देवा बापा लागचें बॉक्सान मागच्याक आमकांच आमी आयतीं करया हांव पातकी सरपदेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव उसरून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोड अपराध ह्या पासत भगवान सदांच सांवकार म्हणये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थून मागता हांव सर पदवेदार देव आमची काकूत करून आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सस्नाच्या जिवितांत पाव सोम्या काकुत क्रिस्ता काकुत क्रिस्ता काकुत सोम्या काकुत सोम्या काकुत देवा आमच्या बापा तुजेर विश्वास दवरतेले आमकां पवित्र स्नानाचे जरींत तुवें नवी केल्या सर खोटेपणांतलें जैत वरूंक तुज्या उदारपणाची कृपा विश्वासीपणान आमी सांबाळूंक आनी तुमसो आमकां
तुझ्या भुरग्यांक माई पासान राखताय म्हूण वळखून घेवंक आमकां फावो कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुमे पवित्रत्मेच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता. ससनाच्या ससना आमेन. धर्मदूतांची कृत्य पुस्तकांतले वस त्या वेळार अख्ख्या जुदयांत आनी गलिलेयान आनी समरियान पुवी सभेक शांती मेळ्ळली आनी देवाचे भिरांतेन ते बरोवन आसता. पवित्रत्म्याचे मजतेन ती वाडत आनी सडत वेतली. पेद्रो सगळ्यांनी वसून भवार्थाची भेट करन आसता. लिड्डा शहरांत वस्ती करन आसल्या देवाच्या भक्तेंक सरशीन येवन पावलो. थंय एनेया नांवाचो आरेगार 8 वर्सां मांद्रे लागल्लो तो ताका पळोवन मेळ्ळो. पेद्रोन ताका म्हळें, एनिया जेजू ख्रिस्त तुका बरो करता, उट आनी तुजें हांतुळणो सारकें कर. तक्षणच तो उठलो. लिंडांतल्या आनी शारोनांतल्या निवासियांनी ताका पळयतस ते सोमेस्त सोम्या थंय परतले. जोप्पा शहरांत ताबिता नांवाची एक भावार्थीन आशिल्ली. ग्रेस्त भाशेन तिचें नांव दोरकास तशें म्हळ्यार चितळ म्हणून अर्थ. आपली सगळी जिणी तिणें बऱ्या कामांनी आनी दयाळ करण्यांनी करशिल्ली. ह्याच वेळार ती पिडेन पडली आनी मरन गेली. तिचें मोडे नणवको माळयेच्या कुळान दवरले. लिड्डा तावन जोप्पाक चड पयस नातलें. जोप्पांत आसलेल्या शिसांनी पेद्रूक लिड्डान आसा म्हूण आयकून, दया करन जाता तितले बेगीन आमचेशी ये म्हणली एक मनवी देवन दोग जाणांक दडले. पेद्रो दडलेल्या बराबर उठावटी आयलो. तो थंय येवन पावतस ताणें ताका माळयेच्या कुडाक आपोवन व्हेलो. सोमेस विधवी ताचे भोंवतणी वेळो घालन दोरकासाक ती जिवंत आसतना आपणाक शिवून दिल्ले दगले आनी शिले शेले ताका दाखोवन विळाप करूंक लागले. पेद्रोन तांकां सकडांक भायर धाडली आनी दिंबेर पळोवन मागलें. उपरांत तो त्या मोड्याशी गुवन म्हणालो, ताबिता उठ. तिणें आपले दोळे उक्ते केले. पेद्रोक पळोवन ती उठोवन बसली. तवळ पेद्रोन तिका हात दिवन उबी केली. उपरांत ताणें भावड्यांक आनी विधवेक आपयली आनी ती जिवन जाल्ली तांकां दाखयली. ही खबर सगळ्या जोप्पांत गाजली आनी जायते जण सोम्याक सत मानूंक लागले. देवाचें उतर हें. देवाचे वडकर. श्लोक: सर्वेस्परान आमकां केल्ल्या बऱ्यापणाक ताका कशें म्हूण आमी फारीक करूं? सर्वेस्परान आमकां केल्ल्या बऱ्यापणाक ताका कशें म्हूण आमी फारीक करूं? कितें हांवें पाटीन दिवंक सर्वेस्पराक? ताणें म्हाका केल्ल्या इतल्या बऱ्यापणाक सडवणेचीं अर्घां दिवचीं. कालस हांव उबारतलो आनी सर्वेस्पराचें नांव हांव वाखणतलो. श्लोक: सर्वेस्परान आमकां केल्ल्या बऱ्यापणाक ताका कशें म्हूण आमी फारीक करूं? म्हज्यो आंगवण्यो हांव पाळतलो. सभे हुजीर सगळे परजे समोर त्यो उसारतलो. सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार ताज्या भक्तांचें मरण भोव स्वादीक. श्लोक: सर्वेस्परान आमकां केल्ल्या बऱ्यापणाक ताका कशें म्हूण आमी फारीक करूं? सर्वेस्परा, हांव तुजो सेवक, हांव तुजो साकर, तुज्या साकरणेचो पूत. म्हजो सांकळी तुवें मोडून उडयल्याय. हांव तुका अर्घां बलिदान भेटयतलो आनी तुज्या नांवाची व्हडवीक घातलो. श्लोक: सर्वेस्परान आमकां केल्ल्या बऱ्यापणाक ताका कशें म्हूण फारीक करूं? उद्गार: हालेलुया, हालेलुया, alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पराक जय जय. तुजी उतरां सोम्या अत्मोनी जिवीत सासनीक जिवी दितात. ती उतरां आसात तुजे लागीं. सर्वेस्पराक जय जय. alleluia, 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 alleluia.
सर्वे स्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सांजवा परमणे समया येशू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका येशूमिया काफर्नाच्या सिनेगोगांत येशू शिकवण असताना येशूच्या शिसामधले सबार जण हे ऐकून म्हणाले हे उलवणे विपरीत झाले ते ऐकून कोणाक जायत ह्या विशांतच आपणाचे शिस गुणगुणन आसात म्हण येशू समजलो आनी तांकां म्हणालो हे ऐकून तुमचो भावार्थ दंडोळ्ळो वे तर मनशा पुताक पयलो आसले कडेन सोडून पाटी वेताना पळयशात जाल्यार तुमी कितें म्हणशात जीव दिवचो प्रेराक अत्म्यान मनीस खंयच्या की उपकाराना हांव तुमच्या लागीं उलयलां तीं उतरां अत्मीक जीव दिवचीं तरी तुमचे मदें आसात थोडे सत्मानिनांत तसले सत्मानिनांतलेले कोण आनी आपणाक विस्वासघातान पराधीन करतलो कोण म्हण जेजू सुरवेर्थावन जाणा आसलो परत्यान तो म्हणालो देखूनच हांव तुमकां सांगतां बापान तें देणें दिल्ल्या करीत कोणच म्हजे सरशी येवंक शकना हाचे उपरांत जेजूच्या शिसामदले सबार जण ताचो सांगात सांडून पाटी परतले तवळ 12 जाणांक जेजून म्हणे तुमी वसोंक सोदतात वे सिमाव पेद्रून ताका जाप दिली सोमया आमी कोणा सरशी वसो तुजे लागीं आसात उतरां सासनीक जिविताची तुमचो देवाचो भाग्यवंत म्हण आमी सत्मानला आनी आमकां खात्री आसा सोमया जेजू क्रिस्तचे शुभ वर्तमान वाखाणी तुका क्रिस्ता क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो आयच्या वांजेलांत जेजू आपूण कोण म्हणलें आपल्या शिसांक आनी प्रसार करता तो म्हणटा हांव जावन आसा देवाचो पूत सर्गींत हांव देवान आयिल्लो आनी जो कोण म्हजें मांस खाता तो सस्नाक जिवीत जोडतलो सस्नीक जिवीत जोडतलो आनी हें आयकून सबार लोक जेजूक सांडून वेतात जेजूची उतरां ते आयकूंक तयार नात आनी ते सांडून गेल्ले त्या दळा जेजू आपल्या शिसा लागीं विचारता तुमी वसोंक सोदतात गी सबार जाण म्हाका सोडून गेले तुमी म्हाका वसोंक सोदतात गी सोदतात गी म्हूण जेजू विचारतना शिमाव पेद्रू कितें म्हणटा सोम्या आमी कोण आसरशीं वसूं तुजे लागीं आसात उतरां सस्नीक जिविताचीं तुंसो देवासो भाग्यवंत म्हूण न्हू आमी सत्मानलां आनी आमकां खात्री आसा शिमावचो भावार्थ आनी होसो शिमाव मोगाच्या न्हू आईच्या पयल्या वचपांत आमी आयकलें जेजूचेर संपूर्ण भावार्थ दवरलो शिमाव जायतीं बरीं कामां लोकां मदें करता आयच्या पयल्या वचपांत आमी वाचलें लिड्डा म्हणल्या शहरांत येनेया म्हणल्या एका आरिगार पिडेच्या व्यक्तीक जेजूच्या नांवान तो बरें करता 8 वर्सां धावन तो पिडेंत आशिल्लो देवाचो मोग कितें म्हणलें ताका कळीत नातिल्लें आनी पेद्रू ताका गूण करता आनी देवाचो मोग आपणावंक ताका उलो दिता तशेंच जोस्ट्रा म्हणल्या अनेका शहरांत थबिता म्हणल्या एका स्त्रियेक ती मरण पावल्ली लोक रडणें रुदान करनाशिल्ले आनी पेद्रूक ते सांगून धरतात हांगासर एक स्त्री मरण पावल्या बरी व्यक्ती ती जावन आशिल्ली हें आयकून पेद्रू थंयसर पावता दिंबेर पडून जेजूच्या नांवान तो मागता आनी ती स्त्री पिडेन मरणांतली जेजू पेद्रू तिका जीवन करता कोणाच्या नांवान जेजूच्या नांवान तर मोगाच्या न्हू जेजूच्या नांवांत आमकां सुटका आसा बरेपण आसा झडती आसा आनी सर्गराज आसा
तर आमी आमचे जीवन त्यास जेजूक समर्पण दिवंक जाय. जशे शिमाऊ पेत्रून सांगले, सोम्या कोणा लागीं वसो आमी, कित्याक तुजे लागीं आसात उतरां जिवीत दिवची. तुजे वरवीं मात आमकां सरकार आज मेळटा. हिंस उतरां आज आमची आमी करून घेवया आनी जेजूक आमच्या जिवनांत विशेष तरान स्वागत करया. आमेन. तर आमचे वोपसीता बापा, मन आमचे अर्पिता तुका, धन आमचे भेटयता तुका, कान घे बापा. निमाण्या रक्ताचो तेंबो जालो गु तुजा मोगासो, तो साक्रिफिसास भेटोसो, कान घे बापा. म्हज्या भावान आनी भयणीन, म्हज्यान तुमचें बलिदान आमच्या काळजांत आसच्या सर. ते सावा सोवें मागण्या सोवें सर पदेदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाखरी महिमेक आमच्या नाक्या पयसे बेच्या आदावा सर्वेस्पर म्हणून घे. सर्वेस्पर आमच्या बापा, तुज्या कुटुंबाची बलिदानां दयाळ्यान मानून घे. तुवें आमकां फावो केल्या आई ती देणी आमी होगडायना जावच्याक, आनी सस्नाच्या सुखाक आमी शबीत पावच्याक. आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां राखून दवर, हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसो, तुमचे सोवें आसो, आमची काळजां उबारुया. आमेन. ती सर्वेस्परात उबारता, सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया. भय अशें आमी करूंक पावो, सर्वेस्परा पळयत बापा, सरकाळी आमी तुका वाखणूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो, पूण अधिक करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेची किर्ती आनी वाखाणी व्हरत्या दाबाजान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बली, ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो. पासकांचो लांब यूग सोंपलो, पातकांचो लांब यूग सोंपलो, विभारलो संवसार नवो जालो, आनी मनीस परत संपूर्ण एक पावलो. देखून पासकांच्या संतोशान उल्लासता सगळो संवसार, आनी सर्गींचे सरदळबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. पवीत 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं, सगळ्यांनी संसार भरला तुज्या वैभवा, उत्सर्गी तुका ज, उत्सर्गी तुका ज, उत्सर्गी तुका ज, उत्सर्गी तुका ज. सर्वेश्वराचे नावी येता ताका ज, उत्सर्गी तुका ज, उत्सर्गी तुका ज, उत्सर्गी तुका ज, उत्सर्गी तुका ज. बापा खरोच तूं पवित्र, तुमस सगळ्या पवित्रपणाची जर. तुज्या पवित्रज्ञाक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुखुशेन कस्मरण ससंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें,
हो तुम्ही सुमेस्त घेयात आणि खायात ही मजी कूड तुमचे पसोत समर्पुंची। तेस्परी जेवण जातस ताणें आपल्या पवित्र हातांनी काल्स घेतली, तुका नव्यान दीन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हंतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक खरारचें हें रगत पातकांचें बक्षण मेळचाक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वरावतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात। भावार्थ सो गुड परगटूया, जेजू मेलो जेजू जीवन झाला, जेजू नोव्यान येतोलो। बापा जेजूच्या मरणासो आनी पुनर्जीवनपणासो आम्ही भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता। तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेले आमा सुमेस्तांक पवित्रत्न्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता। सर्वेस्पराख्या प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेसो तूं उगडास कर। फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा, पीटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे ह्या साखी वर्गा बराबर आमकां तूं प्रितीमोगांत वाडय। पुनर्जिवंतपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर। आमच्या कुटुंबांत सरलेल्या सर मालगड्यांचो आमच्या मोगाच्या मनशांचो उडास करी बापा। तांकां हांवें तुज्या इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तान तुजें परसळीत मुखामळ पळोवंक फोव कर। आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता। हांव कार मरिये देवाचे मय संगती, भगवंत सुसे तिचो निश्कळ वनपती, भगवंत धन धुतू आनी सोर काडून तुका मानवल्यान सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन, सांत सुसे फर्नांडो मेट्स, यस विडीचे सड मार माटतीर आनी त्या सगळ्या संत भक्तां बराबर आमकांय सस्नाच्या सुखांत वांटो दी तुज्या पुता जेजू वरवीं। त्यास जेजू वरवी त्यास जेजू संगता त्यास जेजू तय पवित्रत्नच्या एक पोणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सस्नाच्या सस्ना। आमच्या सुरंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन आतां आमी धैरान आनी भक्तीन मनोया। आमच्या बापा सर्गीच्या तुजे नांव पवित्र जावं, तुजे राज आमकां येवं, तुजे खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं, आमचो दीस पडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षितां तशें आमचीं पदकां भगोस आनी आमकां ताळलें पळोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां आनिवार। सरस्परा सर वायटांतलीं विघ्नान वरांतलीं पिडे शिडेंतलीं एकसुरपणांतलीं आनी निराशपणांतलीं आमकां निवार। दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी। सर्गीचें भाग आनी आमच्या सुरुंदरा जेजू क्रिस्तचें येणें बरोशनांत रेखतेल्यांक आमकां तुजे उदार खाकुतीन सर पातकांतलीं सुटय आनी सर आकांतांतलीं वाटय। तुजी सस्नाच्या सस्नाक सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता। आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या आनी हांगासर जमलेल्या आमा समेस्तांच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कुशे फर्मानी तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ। तुजी येता आनी राजवट चलयताय सस्नाच्या सस्नाक। सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवें आसो माया मोगा सकुर्त जावन एकामेकाक शांती पाठोवया। देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर। देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर। देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले काश शरी।
भावन आणि बहिणीनो ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करतती शेळीच्या जेवणाका पहिल्यान ती सुभागी जेजू मुझा देवा जेजू मुझा राया जेजू मुझा जीवा मुझा देवा मुझा सर्वा कई सर वो सोहा सोधुन खोरो भूसवा तुझे लागी आसा सोमिया माका जीवी दिवचे भूत जेजू मुझा देवा जेजू मुझा राया जेजू मुझा जीवा मुझा देवा मुझा सर्वा अत्रे गचक कुमगाराचे मागणे मोगळा जेजू मोगळा जेजू तुम बहु पवित्र सक्रामेंतान तुम बहु पवित्र सक्रामेंतान ते कोरोस हजार असाय म्हणून हांव पाती येता कोरोस हजार असाय म्हणून पाती येता हांव सर्वस तुम प्रास सर्वस तुम प्रास तुजो सड मोग करता सड मोग करता आणि तुका म्हज्या आत्म्यांत घेऊ काशेता तुका म्हज्या आत्म्यांत घेऊ काशेता जेजू या घडये जेजू या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पाती येव न्हू काळजांत आसाय म्हणून पाती येव हांव तुका वेंगून धरता हांव तुका वेंगून धरता आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता थंय संपूर्ण एकवटीत जाता जेजू तुजे दावन केदिंगस हांवें जेजू तुजे दावन केदिंगस हांवें वेगळो सा जाव म्हाका सोडी नाका वेगळो सा जाव म्हाका सोडी नाका आमेन आमेन प्रार्थुया भोव मोगाळ बापा दयाळ्यान तुवें आमची सोडवण केली आनी दयाळ्यान आमकां सदां सांबाळ तुज्या पुताच्या कश्टा मरणा वरवीं तुवें आमकां सोडयलीं तशेंच ताच्या पुनर्जिवनपणाक लागून तुवें आमकां दिल्लो संतोश निरंतरी सांबाळ जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आनी सर्प द्वेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्रत्म तुमचेर आशीर्वाद घालूं आमेन वोसोनयात क्रिस्तचे शांतीन आणि मोगान तुमकां धाडता देवाचे वडुकार म्हणून गीत गीत नंबर जी 3 पानसंको 69 पेज नंबर 69 दी मुझा दिव्यान तेल हांवें झळचा दी सोम्या तेल मुझा दिव्या दी मुझा दिव्यान तेल हांवें झळचा पावो कर झळचाक आखेर पर्या गाव्या होजाना गाव्या होजाना गाव्या होजाना रायांच्या राया गाव्या होजाना गाव्या होजाना गाव्या होजाना राया दी मुझा काळजान मोग सेवा करचा दी सोम्या मोग मुझा काळजान दी सोम्या काळजान मोग सेवा करचा सेवा करूंच्याक आखेर पर्या गाव्या होजाना गाव्या होजाना गाव्या होजाना रायांच्या राया गाव्या होजाना गाव्या होजाना गाव्या होजाना राया